देव बरो दीस दिवं. आयच्या देवाच्या उतरान तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयचे पयले वाचप तिमोथाक बरयलेले पयले चिटी वेले आसा आनी लुकाचें शुभ वर्तमान. आनी तुज्याच दोळ्यांत आसा ती पाटी तुका दिसती पडना. लूक हावेसोर 6 वोळ 41b. मोगाळ भाव भयणीनो, जेजून आमकां स्वर्गाचे वाटेर आमची नदर लावंक उलो मारला. तो आमकां आपल्या जाणवायेच्या उतरांनी चलयत रावून सोदता. जेजूच्या उतरांचेर आमी दुबाव धरीत जाल्यार आनी तांचेहून पयस सरत जाल्यार आमी कुड्ड्या मनशा सारकी व दोळ्यान कुसकोट पडलोल्या मनशा सारकी जातली. मजानूच पळोवंक जायना जाल्यार वायट रस्त्यार वेतोल्यांक आमी कशी वाट दाखयतल्या. आमकां स्पश्ट दिसता तसली नदर जाय जाल्यार सगळ्याहून व्हडांतलो व्हड दोतोर जेजू क्रिस्ता लागीं आमी वचूंक जाय. ताणें पवित्र सोबेक धुमाळो दितोल्या पावलूक नव्यान दिश्टी दिली आनी तो खरो उर्बेवोन जेजूचो शीत जावंक पावलो. घडयेक आमकांय जेजूची नितोळ दृश्टी जाय. मागुया जेजू लागीं आमच्या दोळ्यावेलो पड्डो काड आनी सर्गेची वाट आमच्या दोळ्या मुखार स्पश्ट दाखय म्हूण. देवा आमच्या बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. आमचे बरोबर देवाचे उतर तुमी नियाळ्ळे म्हूण देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसर पवित्र राव, कुशाल राव.